हे जे आसा न्हू कोणाचेर कितें प्रॉब्लेम जायत जाल्यार PWD इंजिनियर आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हेका जबाबदार आसतले. जर कोणाची हितूनसून हांव म्हणटा पयलींच तुमकां हांव सांगून दवरता, कोणाचो जीव जर गेलो जाल्यार 10 लाख रुपया न्हू हेचेर कोट्यांनी रुपया घेवपाचे आनी पोलीस कंप्लेंट FIR करपाची. आनी जो इंजिनियर जो इन्चार्ज जो आसा आनी जो PWD मिनिस्टर जो आसा हेचो सगळो खर्च हे मिनिस्टराकडून तेजे स्वताच्या प्रॉपर्टी विकून तेणी दिवपाची, गव्हर्मेंटाच्या पयशांतून दिवपाची न्हू. कित्याक लागून हेंकां जबाबदारीन जेन्ना आमी दिता तेन्ना जबाबदारीन काम कित्याक लागून करिना, हे कितें करतात सरकाराचो पयसो घालतात. तेन्ना जबाबदारी दिल्या उपरांत जर काम हेंचे कडेन सारकें जायना जाल्यार हेंकां गव्हर्मेंट ऑफिसान बसून कितें फायदो. जर इनकेस कितें जालें आनी हांगा कदाचित घटना व्हडली घडली जाल्यार जो इंजिनियर इन्चार्ज डिपार्टमेंट इन्चार्ज आनी गोंयचो PWD मिनिस्टर जो आसा न्हू तेका स्वताच्या बॉल्सांतून तेंची नुकसान भरपाई दिवपाची. तेन्नाच हे जाग्यार येतले, नाल्यार जाग्यार येवचे ना. राज्यांत पावसाच्या नेटार झाडां पालसणां कोसळपाच्यो घडणुको वाडत चल्ल्यात. पेडण्या असल्यो घडणुको जायत आसात. उगव्या रस्त्यार एक व्हडलें पालसण कोसळ्ळें. मालप्याय अशीच घडणूक घडली. कोणाक कांयच जालें ना, पूण असल्यो घडणुको आनीक जावपाची भिरांत थळाव्यांनी उक्तायल्या. आयज आसा कासुले उगव्या पेडण्या आनी आमी पेडण्याच्यान म्हापशा वयपाक येताले. थंय पळोवंक गेले जाल्यार वयल्यान फातर येयलो गडगडीत आनी हांगा स्टॉप जाला तो. तशेंच जे हे आसा पळय दोंगर कशे आसा तेका लागून ते लेवल करूंक जाय. सरकारान ते लेवल करूंक ना. हे लोक कशे आहा पळय तशें दवरला. हे लागींच्यान फातर हांगा येयलो म्हणून बरो आनी वयरच्यान येवपाक जाल्यार कोण लोक येतात घेवन येतात, कोणाचे जिवा कडेन धोका आसता, मरपाची शक्यता. हांगा येवन स्टॉप जाला म्हणून बरो तो. आनी हांव सरकारा कडेन मागता की जे हायट आहा पळय ते लेवल करून घेवची गव्हर्मेंटान. फातर पळय तो केदो व्हडलो फातर, धाकटो फातर न्हू. लोक मेले जाल्यार मागीर तांकां 5 लाख 2 लाख काडून दितात. जिवाची व्हॅल्यू मागीर 2 लाख 5 लाख तेंची व्हॅल्यू. तेच्या खातीर सरकारान हेचेर लक्ष घालून हे लोक हे आहा पळय ते बेगींतल्या बेगीन सामके लेवल करून घेवचे. पेडण्या पालसणां कोसळपाच्या घडणुकांत वाड जाल्या. गोवा 365 सातत्यान हो विशय हाताळ्ळा. गेल्या वर्साय मालपे हांगा पालसणां कोसळिल्लीं आनी अंदूय तीच गत परतून जाली. सरकारान हाजेर आड नदर केल्या काय कितें, काय सरकाराक पडूनच गेल्लें ना, होवूय तितलोच म्हत्वाचो प्रश्न. आता हेंच्यांनी फाटल्या दिसांनी परत रिटेनिंग वॉल कोसळलेलो हे तुमकां खबर आसा. हेंच्यांनी बेसमेंट जो आसा न्हू हेंच्यांनी थंयसून नवी भिंती काडलेल्यो आसा. फाटल्या दिसांनी कोसळलेली आतां कोणाच्या हेचेर तेंच्यांनी नुकसान भरपाई केल्या ती म्हाका खबर ना. आता परत तेंच्यांनी रिटेनिंग वॉल काडल्या. ह्यो परत सगळ्यो बँड जाल्ल्यो आसा आनी पडपाच्या मार्गाचेर आसा. आता परत ही पळयात तुमी कशी माती वरसून कोसळून तेजेर पडटा. तेजेर लोड येयला आनी वयर तर तेंच्यांनी रँडम मशिनरी केलेली आसा, रबर सोलिंग रँडम मशिनरी केलेली आसा. आता ती कित्याक लागून केलेली आसा की वयली माती आहा ती कोसळूंक पावना फुडें. आता वयली माती जी रँडम मशिनरी केल्ली रबर सोलिंगची रँडम मशिनरी जी केलेली आसा तेजे वयल्यान माती पडटली आनी रबर रँडम मशिनरी करून फायदो कित्याक. तो इंजिनियराक आहा न्हू तेका आमी विचारून करता बाबा तुका जर कळना जाल्यार तूं कितें करपाचें बाजारांत बसपाचो आनी नाल्ल विकपाचे. म्हणून हांव तुका सांगता की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हे इंजिनियर प्रशासन हे सगळे मरे तांकां मरे मोद मारला. तांकां कोण विचारिना. कित्याक लागून 30% कमिशन हे 100% कॉन्ट्रॅक्टरांसून घेता म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर आपल्यान जाय तशी कामां करता. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकर आनी मुझैफ शेख.